जेन्नासून शिवजयंती जाली तेन्नासून सगळ्या लोकांचो डिमांड आसलेलो की आमकां बीन खंय ना खंय छावा मुवी पळोवपाक जाय. सो गव्हर्मेंटाक पयलीं तर हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता की टॅक्स फ्री केल्लेले म्हणून आसा. शिवाजी महाराजाच्या बद्दल खूब जाणां जाणा आसलेली की म्हणजे लायफान कितें हिस्ट्री आसा ती, बट संभाजी महाराजाची जी हिस्ट्री आसा ती खूब जाणांक आमच्या भितरल्यांक खबर नासली. सो ह्या पिक्चरान आमकां नॉलेज घेवपाक खूब मेळटा. आनी हांव तर म्हणटा जे पिक्चर पळोवन आमी बेश्टी घरा कडेन वचून बसोंक जायना, ते इन्स्पिरेशन कितें तरी घेवंक जाय पिक्चरासून आनी कितें तरी सीख घेवनूच आमी आयज घरा कडेन वचोंक जाय म्हणून. सगळ्यांक जाणां बरी एन्जॉय करता पिक्चर पळोवपाक. सो आमकां बीन बरें एक चान्स मेळ्ळो सगळ्यांच्या बरोबर हे पिक्चर पळोवपाक. सो आमकां बीन खुबशे जे हे आसलेले नॉलेज आसलेली ह्या पिक्चरा बद्दल ती बीन खबर नासलेली. सो अर्धे पिक्चर जाल्लेले आसा, अर्धे पिक्चर पळोवपाक रावला आमी आतां. आमचो न्हू सगळ्यांचो महिलांचो स्पेशली डिमांड आसलो की आमी पिक्चर पळोवपाचें वचोन थिएटरान. सो हांव आमच्या एमएलएक धन्यवाद दिता की तेणी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली आयज की आमी तुमी पळोवंक शकता की सगळे जाणां आमी हांगासर एन्जॉय करपाक येयल्ले आसा. आनी एक्चुली हे संभाजी महाराजा बद्दल कोणाक चडशे तितले खबर नाशिल्ले. आतां जे पिक्चर पळोवन ऑलमोस्ट सगळ्यांक तितली नॉलेज मेळटली, मोस्टली भुरग्यांक आनी जी आमची ओल्ड एज आसा जांकां आतांची पिढी आसा तांकां बी मोस्टली नॉलेज मेळटली. आनी गव्हर्मेंटाक बी थँक्स म्हणटा की तेणी बी ही मुवी जी आसा ती फूल इंडियन टॅक्स फ्री केल्या. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना आमची शिवजयंती आसलेली त्या दीस आमी एक डिमांड दवरलेलो आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन, स्पेशली आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन. आनी तेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचो राज्यसभा MP सदानंद शेट तानावडे येयलेलो आनी तेन्ना तेंच्या फुड्यानूय आमी हो डिमांड दवरलेलो की ही जी छावा मुवी आसा ती एक लोकांक लागून टॅक्स फ्री करचें म्हणून. आनी खंय तरी आमचो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान गोंया भितर छावा मुवी टॅक्स फ्री केल्लेली आसा. आनी त्या निमतान आमकां एक खंय तरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी कित्याक आयज आमकां सगळ्यांक ही पिक्चर छावा मुवी जी आसा ते पळोवपाक एक संदी मेळिल्ली आसा. आनी आमच्या आख्ख्या मुर्मगांव गोंयचे जितले लोकांक एक चान्स मेळ्ळो ते सगळीं जाण हांगा येयलेली आसा ही छावा मुवी पळोवपाक. एक बऱ्यांचे बरें मुवी आसा. म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तेंच्या वांगडा सगळ्यां वांगडा बसून हे पिक्चर पळोवपाक लागून, कित्याक आमी सगळ्यांक खबर आसलेली की छावा मुवी जे एक इन्स्पिरेशन आसा सगळे फुडल्या युथांक लागून. आनी जे आयज आमी पळयतात जे हिसपान हे छावा मुवी जे आमचे हिरो आसलेलो छत्रपती संभाजी महाराज तेज्या बद्दल हे मुवी आसा. आनी खरेंच एक बरें मुवी आसा. आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांक सुद्दां हे मुवी पयली आसा, खूब जाणांक आवडलेली आसा. आख्ख्या इंडियाभर हे मुवी फेमस जाल्लेली आसा. आनी परत एकदा हांव चडांत चड आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेजे धन्यवाद करता कित्याक तेणें टॅक्स फ्री केल्लेले आसा आमचो रिक्वेस्ट खंय तरी आयकून. आनी म्हाका दिसता छावा मुवी जी आसा ते म्हाका दिसता आयज आख्खो आमचो मुर्मगांवचो लोक हेजो स्वाद घेवपाक लागून हांगा येयलेले आसा.